मागीर 12 जाणांक आपोवन आनी तांकां मेळ्या आत्म्याचेर पदवी दिवन तांकां दोगां धाडूंक लागलो आनी एकाच दांड्या भायर वाटेक कांयच वरना जावं न्हंय बोती न्हंय उंडो न्हंय म्हूण पेंगटाक दोडू बोगोर पांयांक वाणू घालूंक पूण दोडी आंगली नेसोना जावंक तांकां फर्मायलें आनी तांकां सांगलें खंयसरूच एका घरान भितर सरशात ते सुवाते वेले भायर सरून वचो पर्यान थंयच रावात आनी कोण लोक तुमकां घेना जायत तांकां एक शिटकावणी कशी ते सुवाते वेले भायर सरून तुमच्या पांयांची धूळ झाडून उडयात म्हणटच ते वचून मन बदलात म्हूण प्रवचन करताले आनी खूब देंवचार काडटाले आनी सोबार वायटाकारांक तेल लावन बरें करताले. जेजून आपल्याच पिडेवंतांक बरी केली. हीच पदवी जेजून शिसांक दिली आनी हीच पदवी आयज ह्या अनेका वरवीं पिडेस्तांची मागणी लायता तेन्ना पिडेवंत बरे जातात. बाबीणानो, देव आमकां दर एकल्याक पाठयता दुसऱ्याक बरें करूंक, दुसऱ्याक आदार करूंक, दुसऱ्यांची सेवा करूंक. जेन्ना आमी जेजूच्या नांवान हें बरें करता तेन्ना दुसऱ्याक भलायकी मेळटा आनी आमी खुशाल जावंक पावता. म्हणून बाबीणानो, देव म्हाकाय तुका पाठयता हें बरें करपाक, जाल्यार आमी बरें करीत रावया, दुसऱ्याच्या आकांताक पयोवदी करून दुबळ्या धाकट्यांची आनी पिडेस्तांची मोगान सेवा करुया.